मोगाल भाव भयणीनो 17व्या अंकड्याक म्हाका मागणें करूंक जाय नसल्या वेळार ह्या संकलेंतलो 17वो अंकडो तुमचे मुखार दवरता. हाचे पयलीं आमी जायते इत्यर्थ केले मागणें म्हळ्यार कितें आनी आमच्या इंद्रिया मुखांतर कशें आमी मागणें करयत गे म्हणून. आमच्या जिवितांत जायते विशेष तरांची इंद्रियां आसात. पळया, आमी आमच्या जिवितांत गमन दिवचें तर आमचे कुडीची विविध कार्याचरणां विविध इंद्रियाचो अनुभव आमकां जाता. हो अनुभव आमी मनशा जिविताचे दुसरे दुसरे अंश ते गुंडायेन बगूंक आमकां आदार दितात. थोडे अनुभव क्रमेण आमकां बेसां करतात आनी थोडे अनुभव आमकां एकवटायतात. इंद्रियाचे हेर अनुभव खंडीत जावन आमच्या मागण्यांत आमकां आदार दितात. पळया, आमी फकत आमचे 5 इंद्रिया मात्र न्ही, आमच्या जिवितांत जायते इंद्रिया आसात म्हणल्यार आमी समजून घेवंक जाय. आनी कसले इंद्रिया? न्हीद, भूक, एका रितीचो संतोश आनी समाधान म्हणटा आसतना आमची थंय आसली ती विविध नमणेची बगणां ती आमकां एका नमणेची इंद्रिया मुखांतर जातात म्हणल्यार आमी समजून घेवंक जाय. आनी हें आमी समजून घेता आसतना आमचे मागणें फकत आमी मागणें म्हणचें न्ही, मागणें सांगचें न्ही, हातूंत आमी कितें समजून घेवंक जाय. मागण्या मुखांतर निस्तरान भायलो अनुभव मात्र न्ही, आमच्या काळजा भितरलो अनुभव, आमचो आंतरीक अनुभव कितें म्हणल्यार आमी समजल्यार खंडीत जावन आमच्या मागण्यांत ती गुंडाय आनी ती विशालाय आमकां समजून घेवंक जाता. आनी तशेंच आमी आमच्या जिवितांत चड आनी चड देव स्पिरीत म्हणलें समजून घेवन आमच्या स्पिरिता मुखांतर देवातय आमचो एकवट आमी बांदून हाडूंक प्रयत्न करयेत. आनी हाचे खातीर आतां आमी आमच्या आंतरीक इंद्रिया मुखांतर आमी कशें देवाचो मोग करयेत, आमी कशें आमच्या जिणयेंत हो संबंद बांदून हाडयेत म्हणल्यार आमी समजून घेवंक प्रयत्न करया. आमी आमचे भोंवतणी आसात जायत्या वस्तूंची तो संबंद. हर एक वस्त अंतराळार एकामेका थावन मेकळी आसा आनी प्रत्येक वेळा काळांत गुवोन आसा. हो सोडून स्थिर असो संवसार न्हय आसता अंतराळार पदार्थ म्हणली वस्त अगणीत मापान म्हणले परी शिंपोन आसा. हे आमी जाणा जावंक जाय. सगळ्या संवसारार आसच्यो त्यो वस्तू आमी समजून घेता आसतना ह्या संवसारांत आसली ती देवाची ती सगळी देवाची महिमा आमकां कळोन वतात. वेळा काळान तो एक निरंतर वाळो जावन आसा. ह्यो संगती आमी पळयता. समजिकायेंत ह्या पदार्थाचें प्रसारण हो वाळो अंतराळार आनी वेळा काळांत रायमिल्लो जावंक सुरू जाता. आमच्या इंद्रियांक आमच्या राजावाक मिकवण आमी फाटी नदर घालता आसतना आनी ह्या बागांतल्यान उतरोन सासणाच्या जिवितांत रिगतना आमी नीज जावन कोण कितें म्हणलें आमकां कळोन येता. आनी उपरांत संवसार नीज जावन कसो आसा तशें आमी पळोवंक आराम करता. तवळ आमची इंद्रिया आध्यात्मीक सत्तेचीं उत्पादकां जातात आनी आमच्या स्पिरिताक बळ दितात. रूख जावं दी, फुलां जावं दी, तण जावं दी, मनजाती जावं दी, माती, फातर ही सर्व वास्तवां स्पिरिताच्या एकवटांत चलोवंक आमकां आदार दितात. जागृती आमी समजून घेवंक जाय. जागृती म्हणून सांगल्यार हांवें सांगचे प्रमाणे इंग्लिशान सांगचे प्रमाणे अवेरनेस. जागृती म्हळ्यार आमचे भितर आनी आमचे भोंवतणी कितें घडोवन आसा तें पळोवन आसचें. आमी पळयल्लें अनुभव करूंक आमकां कळटा आनी सांगता जाल्यार तो व्हड भविश्य
जें कितें दिसना ताची एक झळकी आमकां मेळटा म्हणल्यार कांय दुबाव ना. भायल्या इंद्रियांच्या आदारान तांच्या कार्याचरणाची पुर्ती माहेत आपणावन आनी तिका आत्म्यात्तीक करून आमी मागण्याचो अनुभव जोडये तर जागृती आमकां जाणवाय आनी शांतीतायेची कुशीक व्हरोंक शकता. जागृतीस मागणें जावयेत. असले मागणें क्रमेण स्वयंप्रेरीत जाता. हे मागणें स्वयंप्रेरीत आनी जोब्बर जातना तें चड गुंडायेचें आनी आमच्या सगळ्या अस्तित्वाचें एक जाल्लेलें जाता. दृश्टांताक आमच्या वावरा मुखांतर आमी मागणें करयेत म्हळ्यार आमचो वावर आमी करनासतना आमी देवा सांगाता, देवा खातीर आनी देवा मुखांतर हो वावर करता आनी ताचे मुखांतर आमचो संबंद देवा थंय चडीत गुंडायन बांदूंक आमी प्रयत्न करचे. हें जावन आसा एका रितीचें आंतरीक मागणें जाता. पळय मोगाळ बाबा, आमी जायते फावटी हांवें सांगलां तुमकां, मागणें म्हूण सांगल्यार फकत आमी सांगचें न्हय, म्हणचें न्हय. बगार मागणें जावंक जाय आमच्या आध्यात्मीक तरान आमी भोगचो तो अनुभव आमी देवा थंय वांटून घेवचो आनी तो व्हड देव आमचे थंय तो अनुभव दिवंक शकता आनी आमचे थंय तो वांटूंक शकता. दोळे उक्ते केल्यार मात्र ते आमकां कळटा. कसले दोळे? आमचे आंतरीक दोळे. त्या दोळा आमचे थंय उपजता एका रितीची आतुराय आनी एका रितीची घटाय आंतरीक. कित्याक आमी भायल्या इंद्रियां मुखांतर मात्र मागचें न्हय. बगार आमचे आंतरीक शक्ती मुखांतर आमी मागोंक प्रयत्न करता आनी तो वळ आमचें मागणें भोवूस गुंडायेचें, घटायेचें आनी देवा थंय बांदून हाडच्या त्या एका विशेश तराचो एकवटाचें मागणें जावंक पावता. परिणाम जावन आमचें मागणें बळादीक अर्थभरीत जाता. आमी देवा कडेन भासाभास ते मौनपणी आमी तो संबंद आसा करूंक प्रयत्न करता. आनी हो जाता गुंडायेचो संबंद, बोराचो संबंद आनी ह्या जिवितांतल्यो हर एक वस्त सादेपणान आनी उपकारी काळजान आमी वापरतना देवाक चड महिमा पावतात. आमच्या स्वार्थ कुशेच्या त्या संबंद मुखांतर आमी कितें तें आमचे बोवारी घडटा तें आमी देवा थंय व्हरोंक प्रयत्न करता आनी देवा थंय एकवटीत जावंक आमी प्रयत्न करता. तर आतां आमी समजून घेवंक जाय ह्यो आंतरीक शक्त्यो, ह्या आंतरीक इंद्रिया म्हळ्यार कितें म्हणल्यार आमी समजून घेवंक जाय. आतां थोडे फावटी आमच्या जिवितांत आमी असलो अनुभव करता. पळय, आमी एका पुणशेताक गेल्यार पुणशेताक वेता. प्रत्येक जावन आमकां मंगळूरकारांक या मंगळूरच्या बोवारी आसच्या गांवकारांनी आमी जेजू बाळकाच्या पुणशेताक भेट दिल्यार आमकां कितें घडटा? थंयसर आमी जेजू बाळकाची इमाज पळयता. इमाजीक आमी फुलां घालता, इमाजीक वाटी पेटयता आनी जेजू बाळका लागीं मागोन आमी घरा वता. आनी घरा गेल्ल्या वेळार आमच्या मोतींत थोडीं चिंतनां येतात. आमी पुणशेताक गेल्लीं, पुणशेतान थंय जेजू बाळकाचें तें थोंड पळयल्लें, ती इमाज पळयल्ली आनी आमी जें कितें केलां तें सगळें एका रितीन, एका पिंतुरा भशेन, एका चलनचित्र भशेन आमच्या मोतींत तें खेळटा. आनी आमी त्या दीस
त्या दिसांनी आमी जर तर मागणें करता तोवळ जें कितें आमी केल्लें आसा जेजू बाळकाच्या पुणशेतांत तें आमच्या मोतीच्या पडद्याचेर खेळोन आसतना थंयसर एका रितीची आसक्त आमकां भोगता जेजू बाळका लागीं हांवें आनिकूय मागोंक जाय म्हूण. आतां हो जावन आसा आंतरीक अनुभव. आतां आमी हो आंतरीक अनुभव घट करूंक जाय. आनी हो आंतरीक अनुभव घट करचो कसो, कशें आमच्या मोतीच्या पडद्याचेर ही चिंतनां आनी पिंतुरां आसात ती आमी क्रमेण जावन आमच्या काळजांत व्हरोंक जाय. आनी काळजांत व्हरयता आसतना आमकां थंयसर एका मौनपणाचो अनुभव जाता. आनी हो मौनपणाचो अनुभव चड गुंडायेंत वता आसतना आमच्या मोतींतलीं चिंतनां आनी तीं पिंतुरां पयस करून चड आनी चड आमी त्या गुंडायेंत त्या मौनपणांत आमी घट जावंक जाय. केदळ आमी मौनपणांत घट जाल्यार मौनपणांत आमी देंवता, मौनपणांत आमी रावता, कांय उतरां उलयनासतना मागणें सांगनासतना थंयसर हांवें सांगच्या प्रकार आमचो संबंद देवा लागीं घट जाता. आनी हो घट जाल्लो संबंद आमच्या जिवितांत आमकां आदार दिता. त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आज हांव चड सांगूंक वचना, कित्याक म्हूण सांगल्यार ह्यो संगती थोड्यो आमकां कश्ट जातात चिंतून व्हरोंक आनी अनुभव करूंक. कित्याक ही चिंतनां हांवें तुमकां सांगिल्लीं सांजुवां कुर्साच्या सांजुवान बरयल्ल्या त्या पुस्तका मुखांतर आमकां कळोन येता ताणें कितलें ज्ञान आपणायलां आनी तें कितलें ज्ञान आमकां दिवंक प्रयत्न केला म्हणून. त्या देखून आनी मुखल्या आंकड्यांनी हांव चड उलोवंक वचना, बगार थोडें उलोवन तुमकां चड रितीचो अनुभव दिवंक हांव प्रयत्न करतां. आनी हाच्या मुखांतर आमी जर तर एका मेटा उपरांत आनी एक मेट काडून आमी मागण्याच्या जिवितांत मुखार गेल्यार खंडीत जावन हांव तुमकां सांगता, आमचें मागणें भोवस फळादीक जातलें, गुंडायेचें जातलें, अनुभवाचें जातलें आनी देवा तें एकवटीत जावचें मागणें जातलें. आनी हातूंत हांव आमकां भरपूर तरान फायदो मेळटलो, आत्मीक फायदो मेळटलो आनी ह्या फायद्या मुखांतर आमचें जिवीतच बदलोवंक साध्य आसा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आज हांव ह्या 17व्या अंकड्यांत चड उलोवंक वचना, बगार तुमकां सांगचें इतलेंच. मागणें म्हणलें कितें म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय. आनी मागणें म्हणचें मात्र न्ही, सांगचें मात्र न्ही, ह्या उतरांनी उसारचें मात्र न्ही, बगार आमी आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत देवाचो अनुभव त्या मौनपणांत केल्यार आमचें थंय तें पयलें मेट आमी काडटा, अनुभवाचें मेट, देवा तें एकवटीत जावचें तें मेट तें सार्थक जातलें आनी आमकां फायद्याचें जातलें. हें आमी करूंक ह्या हप्त्यांत आमी प्रयत्न करया. आमेन.